पासपोर्ट भवना कडेन आसा कितें म्हणून कॉल येयल्लो तुमकां? आमकां 10:39 कॉल येयले फ्रॉम PC दिनेश बॉम्ब थ्रेट आहा म्हणून हें केलां म्हणून पासपोर्ट भवना. पासपोर्ट भवना सो आमी आमचो इमिजिएट टर्न आउट केलो आनी आतां ते सद्या भितर गेलेले आहा बॉम्ब स्क्वॉड चॅक करता ते भितर वचून. ओके. आमी ते म्हणटच आमी हें रावल्या स्टँड बाय रावल्या फॉर फर्दर इंटिमेशन कितें म्हणून तुमी कितें रेडी आसा? आमी रेडी. सर ह्या वेळार आसा आमी पाटो प्लाझा हांगासर आनी म्हाजे तुमी फाटल्यान पळयता ही बिल्डींग पासपोर्ट भवन. हेच्या पासपोर्ट भवनाच्या भितर एक कॉल आयलो, एक एनोमस कॉल आयलो, कोणा कडल्यान अननोन कॉल आयलो पासपोर्ट भवनान आनी सांगलें की तुमच्या ऑफिसान बॉम्ब आसा अशें म्हणून सांगलेलें आहा. आनी अशें खबर कळटाच तेंच्यांनी पुलिसाक कळयलें, पणजी पुलिसाक कळयलें आनी फायर आनी एमर्जन्सी सर्वीस हांगासर पावला. आनी सद्या तुमी पळयता जे म्हाज्या फाटल्यान पळयता तुमी आमचे पणजीचे DYSP तशेंच पुलीस हांगा पावलेले आसा आनी तशेंच बॉम्ब स्क्वॉड ही पावलेले आसा आनी ते आतां भितर गेलेले आहा. आनी जे बिल्डिंगेन लोक आसा ते सगळ्यांक खाली केलेले आसा आनी हे पळोवंक शकता जे जे पासपोर्ट भवनान येता ते तुमकां दिश्टी पडटले. हे सगळ्यांक काडलेले आसा आनी सगळ्यांक एवोकेट केल्लेले आसा, भायर काडलेले आसा. आनी जशें स्निपर डॉग आनी तशें बॉम्ब स्क्वॉड आतां भितर गेलेले आसा आनी फायर आनी एमर्जन्सी. सो सद्या आतां पळयत जाल्यार ही आख्खी बिल्डींग जी पासपोर्ट भवन आहा ती खाली केलेली आसा आनी तेतून अजून हे करता. आमी हेच्या पयलीं पळयलां खुबशे कॉल इमेल्स येयलेले आसा तेच्यात ते कळून येता. हेच्या पयलीं आमी पळयलां चडशे इमेल्स आनी कॉल्स हे हॉक्स कॉल्स आसता म्हणजे फेक कॉल्स आसता आनी मागीर तेजे उपरांत सायबर क्रायमान रेजिस्टर्ड जाता आनी मागीर कांयच तेजो आतां पत्तो जायना. अशें पयलीं आमकां पयलं पासपोर्ट आमचे बिट्स पिलांनी मागीर पोरवोरी मॅनेजमेंट कॉलेज हितूनय मेळ्ळेले आसा. मागीर बाकीचे खुबशे आमी पणजे पुलीस हेडक्वॉर्टरान सुद्दां अशें आमकां पयलीं तुमकां दाखयल्ले अशेंच कॉल येयल्ले बट तेजे फुडें कांयच जावंक ना. होय एक फेक कॉल आसूं शकता असो अदमास लायता. सो सद्या तुम्ही पळोवं शकता ऑफिस फूल खाली जाल्लेलें आसा आनी सगळ्यांक भायर काडलेलें आसा. जे जे पासपोर्ट ऑफिसान येयल्ले तांकां सगळ्यांक भायर काडलेलें आसा. सद्या हेचेर आनीक कितें जातलें हेचेर आमकां आनी आमी पळयत जाल्यार इस्रायल आनी इराक आनी अमेरिकाचे भितर भरपूर युद्ध चालू आसा ते सायडीक. आनी आमी पळयत जाल्यार हांगा पळयता फॉरेनर्स सुद्दां दिश्टी पडटा आमकां जे हांगासर येयल्ले. असले वेळार हे कॉल येवप कितें आसा हे अजून कळना. सो सद्या आमी पळयत जाल्यार इतलीच अपडेट आसा आमकां ह्या पणजेच्या पाटो पासपोर्ट ऑफिस भवनाच्या भायरसून. सो आनीक तेजेर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी भितर गेलेले आसा. सद्या इतलीच अपडेट आसा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात किंग गोवा 24 आसा.